고른 후로 이술로 돌보러 오란지더라 서나라우로 도시 밖에 일본 곳에 Pois que olha a casa sobrou, construirá eu numa casquita sou o bonqueiro subiava mais Iragar formação Dunia tuz mă sotir aliada dunia, tuz mă carag dunia, tuz mă carag. Carmin, o Carmin, Carmin, o Carmin. अगं चाव केला हाडटा गो. सांजेची 6 वरां जायत आयली. तुजी चावूच येयना. चाव केन्ना जेवणाच्या वेळार पिवची. कार्मीन, ओ कार्मीन. बाबा येवचे जाले हा. ओय भायल्यान पावस सोडटा भिजोन येतले ते चाव करून दवर तांकां नाका नाका म्हजे पूत तुवें बी पडलेले पूत ते म्हजे आपुरबायेचे ते पूत म्हाका देवाच्या आदारान आंगोळ्यांनी मागोवन तांकां हांवें जल्माक हाडल्यात आगो आयकोताय कार्मीन ओ कार्मीन चोय म्हणटा तुयच आसा पूत आयले म्हजे आवय पळय कितले भिजल्यात ते चला चला बाबा भितर वचात आगो आयकोताय कार्मीन ओ कार्मीन चाव हाड गो पूत आयले म्हजे चाव कित्याक रातच्या वेळार पिवची कितले बाय अशी बाय ती म्हजी शी देव बरो दीस दिवं तुका पेद्रो तुकाय देव बरो दीस दिवं फादर सिस्टर कशी आसात तुमी तूं कसो आसाय हांव हांव आगो कार्मीन फादर आणि सिस्टर आयल्या तांकां चाव हाड आयकोताय कितलो बोबा मारपाचो गो हाका आगो कार्मीन आयकोताय तूं फादर आयला आणि सिस्टर आयल्या चाव हाड गो तांकां शी बाबा कितलो म्हण पेद्रो कसली पिशेपणां करताय तूं तुज्या शिवाय ह्या घरांत रावतलो आनी कोणूच ना बंद कर तुजी ती पिशेपणां मातेवाचे शिव वर्तमान 16 आवयस बोल 18 बोल आमकां अशी सांगता तूं कोडप आनी ह्या कोडपार हांव म्हजी सोबा बांदतलो ती जेजून पेद्रोक म्हणलेली उतरां आयज ह्याय पेद्रोन बांदलेली पयस सोबा अजून जिवी आसा आनी वाडोवप येता पूण ह्या मेळून बांदलेली फामील घोडलो घोराबो एकटो बाबा कुटुंब पिसोळ्ळो फादर पिसोळ्ळो आमच्या फामिलीचो सूर्या गिरासलो फादर सूर्या गिरासूक ना पूण त्या कोपांनी न्हिदला विश्वास कर कोडपा इतलो मजबूत आनी दर्या इतलो खोल तुजे सूर्या तुजेर आपली किरणां फापलेले बरें तर येता आमी बरो करून फादर हांव म्हजो थोडोसो वेळ ताच्या वांगडा सारूंक सोदता पूण म्हाका तुजी परवानगी जाय बरें तर त्या म्हणसर हांव दुसऱ्या घरांतल्यान भेट घेवन येता बरें फादर पाय हांव तुका चाव करून हाडटा नाका सिस्टर चाव नाका म्हाका जाय तो तुमी म्हजो कास्तीक काडटात सिस्टर कितले म्हूण तुमी म्हजे पासून भुकेली सिस्टर कांयच नाका तुमचो सांगात मेवला तितलोच पुरो सिस्टर
रोगताची भुरगी पासून आपल्या मायकाक पळयना सिस्टर, पूण तुमी पळयता. कांयच नाका सिस्टर. तुमच्या सादारण हांवें म्हजें जिवीत सारता सिस्टर. कांयच नाका. बाय, हांव आयजूच तुमच्या गांवांत आयला आनी म्हाका तुजी भेट मेळ्ळी. आतां हांव म्हाकाच हांगाच. म्हाका तुजी जिविताची काणी सांग. म्हज्या जिविताची काणी? ओय बाय. म्हज्या जिविताची काणी सांगूंक दे सिस्टर. कोणाक सांगना सिस्टर. सोपेपणी कोणाक सांगना. तूं सांगूंक जाय म्हणून सांगता सिस्टर. मातशें बसून सिस्टर. ओय बाय, बस. जाणे सिस्टर, गरीब हांव, खूब गरीब. पोदेर हांव पांव विकतालो. आक्षी, मांदूर, नेवरा ह्या जाग्यांनी पांव विकूंक येतालो हांव सिस्टर. हीच म्हजी सर्वीस सिस्टर. हीच म्हजी सर्वीस. तूं जाणे सिस्टर, खुशाल आसलो हांव म्हज्या जिवितांत. खूब खुशाल आसलो सिस्टर. खुशाल आसलो हांव सिस्टर. खूब खुशाल. कार्बीन घरकान्न म्हजी. दोगांयनी सातो साक्रामेंत सोडून आमचो हो धाकटुलो घराबो आमी पळयलो सिस्टर. धाकटुलो घराबो आमचो. तूं जाणे सिस्टर, जायतीं वर्सां जालीं सिस्टर. ह्या घरांत उजवाड नासलो सिस्टर. उजवाड नासलो ह्या घरांत. भुरग्याक आशेतालीं आमी सिस्टर. भुरग्याक आशेतालीं. तूं जाणे, तोच तो कोणसो सिस्टर. त्याच मनशाक बसून कार्बीन वाडटाले. देवा ते मागताले सिस्टर. दिलेर पडोन मागताले. भुरग्याचे देणे, भुरग्याचे सूख हे घराक फावो करूं सिस्टर. भुरग्याचे देण्या बद्दल आमी आशेताली सिस्टर. कितली रोजार केली सिस्टर. कितल्यो आंगोळ्यो, कितली मागणी. तूं जाणे सिस्टर, देवान आमचे मागणी आयकले सिस्टर. देवान आमचे मागणी आयकले. आनी 12 वर्सां उपरांत आमकां ते पूत फावो जाले सिस्टर. ते पूत झाडां आयकले तूं सिस्टर. ते पूत फावो जाले आमकां सिस्टर. खुशाल जाली आमी. खुशाल जाली. पारव्यावाली वाऱ्याची गुणवकारी आमी सिस्टर. वोगरान म्हणटालो हांव. म्हाका देवान तीन फावो केल्यात म्हणून. 3 राजा. ते एक राजा म्हजे पूत. जाणे सिस्टर, गरीब आमी. जाता तितलें करून भुरग्याक वाडयली आमी. जाता तितलें करून भुरग्याक शिकयली आमी सिस्टर. भुरगे वाडोवन व्हडले जाले. पायचे मोचे भुरग्याक जातोच म्हणटोच शिकूंक जाय पाय. भुरगे वाडोवन व्हडले जाले. घोटा तितलें शिकोवन तांकां आमी सर्विसेक अशें भोंवताले सिस्टर. तूं जाणे, गोंयांत सर्विसो चड ना. तांच्या सांगात आसलेले सगळे इश्ट लंडनाक गेले सिस्टर. एक दीस असोच बसून आसलो ना सिस्टर. चिंतालो, म्हज्या भुरग्याचो फुडार कितें जातलो पळय. गरीब ती आमी गरीबूच उरतली. आनी असोच बसून आसतना सिस्टर, म्हज्या पुतान म्हाका म्हटलें, आय म्हाका लंडन वचूंक जाय. म्हज्या दोगांय पुतांनी म्हटलें सिस्टर, तांकांय लंडन वचूंक जाय. तेंवूय पूत म्हजें लंडन वचून चिंताले सिस्टर. पूण करतलो लंडन वचून जाय तें करूंक जाय पडटलें सिस्टर. आनी गरीब म्हजे लागीं कोण खंयचें फुडें आसतलें सिस्टर. जाणे सिस्टर, पुताक हांवें कांयच फुडें करूंक ना. ल्हान आसतना तांकां एक चॉकलेट पासून मागली जाल्यार 1 रुपयाची 2 रुपयाची चॉकलेट हांवें दितालो हांव सिस्टर तांकां. आनी ही तांची वीश हांव खंय वचून चिंतले हांवें सिस्टर. जाणे, म्हज्या इश्टा लागीं हांवें 7 लाखाचें रीण काडलें. कारण कोणें म्हाका सांगलेलें सिस्टर 7 लाख पडटात म्हणून लंडन वचोन. तेवूय पुताक रीण काडलें सिस्टर. त्या काळजाचेर फातोर करून 7 लाखाचें रीण काडून हांवें म्हज्या पुताक लंडन धाडलें. तेवूय पूत गेले सिस्टर लंडन. तेवूय पूत गेले. चिंताले आमी, आतां पूत लंडन गेल्यार सुखाच्या पायण्यान दवरतली. हे मातयेचें घर आसा तें मोडटली. नवो घर काडटली. ते घरांत आमी रावतली. सुखान जिवीत जातलें.
सुखांची बी सारखी स्वप्ना जाली स्वप्ना तू जाणे सिस्टर म्हजी बाय म्हाका दीस रात विचारता अरे पूत आमचे खूंय आसात ते फोन कित्याक करिनात तांकां आमचो उगडास येना म्हजे बायलेक प्रेशराचें आसलें प्रेशर पेशंट ती तिका आनी कितें सांगतलो हांव अशेंच म्हयने दीस वर्सां सोडून गेली सिस्टर दोळ्यांत तेल घालून आमी रावतालीं केन्नाय तरी एकलो पूण एकलो काय पळयतालीं आमी सिस्टर तांचे वाट तूं जाणा एका दिसा म्हजी गोरकान सारकीच पोरिना जाली सिस्टर सारकीच पोरिना जाली तूं जाणे त्याच बेडार आसली म्हजी गोरकान जोरान फडफडटाली सिस्टर अरे येयात रे पळयात रे म्हजी गोरकान जोरान फडफडटा येयात रे ताका हॉस्पिटलाक व्हरोंक जाय सिस्टर अशीच बोड मारून थोडी शेजारी आली सिस्टर येयल्यो कॉन्वेंटांतल्यो गोरकांनी हॉस्पिटलांत व्हेली आमी सिस्टर हॉस्पिटलांत व्हेली सुमार 10 दीस म्हजी गोरकान हॉस्पिटलांत आसली कश्टावताली ते दुयेंसा लागीं उदक हांवें कितली खबर धाडली तुमची आवय बरी ना येयात रे गोंयांत येयात रे आमकां दुडवाचो आदार जाय 10 दीस कश्टली म्हजी गोरकान तूं जाणाय शेवटी म्हज्या गोरकांनी प्राण सोडलो उदक आशेताली ती उदकाचेर दोतोर घालूंक आशेताली पूण शेवटी म्हज्या गोरकांनी प्राण सोडलो प्राण सोडलो पूण तुझे तिगूय पूत आपल्या आवयच्या मरणाक येवंक ना पूत आवयच्या मरणाक जाय सिस्टर जेन्ना हांव म्हजी गोरकान गेली तेन्ना हांवें म्हज्या पुताक कळोवणी धाडली सिस्टर आमच्या गांवच्या एकल्या भुरग्या लागीं तांकां ही मेसेज पावयली सिस्टर तूं जाणें त्या दिसाक हांव पुता लागीं उलयलो तेगूय पुता लागीं उलयलो पळयल्या पुताचो स्वभाव बाय तिकेट म्हारग जाल्या येवंक मेवचें ना बाय इतले दुडू नात तूं कोर म्हणून दुसरो पूत सिस्टर बाय तूं जाणाय म्हजो विजा प्रॉब्लेम आसा गोंयांत आयलो जाल्यार म्हाका थंयच रावचें पडटलें परत येवंक मेवचें ना तूं कोर तिसरो पूत सिस्टर बाय तूं जाणा आपूण हॉलिडेक वेता आपणे ऑलरेडीच जायते तयारी करून दवरल्या आनी फुडल्या म्हयन्यात म्हजें काजार आसा काजाराचे पासून सांगूंक ना म्हाका सिस्टर कितलो रडलो हांव तांचे मदें अरे येयात रे तुमची आवय मेल्या तिका माती घालूंक येयात भर माती पासून पावोवंक जावंक ना तूं जाणा सिस्टर 7 लाखाचो कोर्स करून हांवें म्हज्या पुताक लंडन धाडलें पूण जेन्ना आवय मेली तेन्ना 60,000चो काशाव पासून तिका फावो जावंक ना सिस्टर 7,000चो काशाव पासून तिका फावो जावंक ना भुरग्यांनी एक पयसो पासून उडोवंक ना सिस्टर कॉन्वेंटाचे माद्रेचो आदार घेवन हांवें म्हज्या बायलेचें मरण केलें सिस्टर तिचें मरण केलें सिस्टर कसली भुरगीं काय रोगताची भुरगीं तर असली जाल्ली जाल्यार भुरगीं नासलेलीच बरी आसलेली कित्याक उपकारात सिस्टर असली भुरगीं आसत जरी तर आवय बापायच्या जाणटेपणार धीर आदार आनी भरवसो दिवंक नात जाल्यार कित्याक उपकारात सिस्टर असली भुरगीं कित्याक उपकारात जाणें सिस्टर हें गोंय आनी ही थोडी जमीन म्हजी ती हांव चिंता आतां रोगताची भुरगीं आसोन पासून ही आमच्या जाणटेपणार ती येवंक नात आमकां पावूंक नात सिस्टर हांव चिंता आतां ही जमीन तांचे पासत न्हय हें गोरूय तांचे पासत न्हय हें विकून कॉन्वेंटाक दुडू घाल पळय सिस्टर उलयता वेळ जायत आयलो 8 वरां जायत आयले चल सिस्टर तूं आतां वच घरा कॉन्वेंटान तुका सगळी सोदतेली तुजो हुस्को करतेली चल
हांव म्हजें जिवीत सारता थोडे दीस हांगासर उपरांत सगळें जालें म्हणटच येता हांव सिस्टर आजिरान म्हजें दीस जाले बरें बाय तूं बरो करून राव हांव तुजें जेवण ड्रायव्हराशी उधारून धाडटा बरें सिस्टर बरी करून वच सारकेंच पळय काळोख जाला थंयसर मातशा दिसोर आसा पडत बी सुसेगाद वच सिस्टर तुजें रेसॉर्ट घेवी देव बरें करूं सिस्टर बरो करून म्हजे पासून तुमी जाय तें बरें सिस्टर देवाचे एक वेळे सोडून जाणं भुरगें तूं गोराब्यान ऊस वाडून आसोना भुरगो दिवो गोराब्याचो भुरग्या विणे कुशाल काय ना अशें काम केन्नाय तरी येतले काय म्हजो धीर आदार आनी बरपासो